70 सुर्ला बाराजन जाका डेल्टा धबधबो अशें म्हणटात थंय कर्नाटकांतलो एकलो तरणाटो बुडलो. गोंयांत विकेंड मनोवपाक आयिल्ले कडेन ही दुखेस्त घडणुकेन रुपांतरीत जाली. आपल्या इश्टा सयत भोंवतना पिडेस्त बेपत्ता जालो. व्हडा प्रमाणांत सोद मोहीम चालू आसा. पिडेस्ताची वळख बेळगांवचो सरकारी क्वॉर्टर्सांत रावपी आदित्य दिलीप कुमार सतपथी अशी आसा. खबरां प्रमाण आदित्य 5 इश्टां सयत धबधब्यार आयिल्लो. सांजे वेळार सुमार 6:15 वरांचेर ही घडणूक घडली. उपरांत वाळपय पुलीस, उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन सेवा सुवातेर पावन ताचो सोद घेवपाक सुरवात केली. ताज्या अपडेटा मेरेन अजून ताची कूड मेळूंक ना. पुराय संबंदितांच्या आदारान सोद कारवाय चालू आसा. पावसाच्या दिसांत आतां लोक कॅनलांत, न्हंयत, दर्यांत न्हावपाक वतात. पूण सरकारी शिटकावणेक आड नदर केल्ल्यान लोकांचे बळी वतात. हालींच राज्यांत साबार वाठारांनी बुडून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो हुबपाक लागला. हाचेर आळाबंद हाडपाक जापसालदार कोण? सरकाराचेर आदेश आनी नारे वाडत चल्ल्यात, पूण लोकांची मस्ती मात सोंपपाचें नांव घेना. सरकारान साबार उदका वाठारांनी लोकां खातीर प्रवेश बंद करपाक आदेश दिल्यात, पूण तरणाटे हलगर्जीपणान उदकाक न्हावपाक वतात आनी आपलो जीव वगडायतात. कुळ्याक कांय दिसां आदीं 6 जाण आनी 70 एकलो अशी बुडपाची सत्रां चालूच उरतली काय हाजेर बंदी लागतली? वेळच सांगतलो. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार.